दीस पयल्या कुंगारासो भुरग्या तुका व्हड संतोष आसो दिसायसो जेसू संगे एकवटोसो आमकां सर्वांक व्हड संभ्रम आसो सर्गिया जाणी तोरण बांदला कांतोन तुजें नांव कुपांत जेसून तुका आराधला मोगान ताच्या गुपांत सर्गिया जाणी तोरण बांदला कांतोन तुजें नांव कुपांत जेसून तुका आराधला मोगान ताच्या गुपांत तुझी स्तुती करून आम्ही आयल्या सोपी सुंदर मंदिरात तुझ्या विश्वभर गावो केलाय आमकां मोगाळ तुझ्या भुरग्या याचा कासवे बापा पेटोवन दिता उबी ती भरलीता आमची पातकां वळखून तुजे कुर्बेची येण सोम्या आमी अर्पेता गायता एका ताळ्यान गायता एका मनान एकूटान सावून घालतो प्रणाम करून सोम्या तुका आमी दिता बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सोन्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो मोगाचे न्हू आज एरिट आणि सीमा डिसोजा संतांतून पयलो वडो तांचो मनगडो पूत एलरिक स्टॅलिन डिसोजा जेजूक पयले फावटी ताच्या काळजान सेवक अत्रेगान तो राखून आसा फाटल्या साबार दिसान जावन आयच्या दिसाक तो तयारी करनासलो आनी आज जेजू ताच्या काळजांत सेवक आज ते दवे न्हेसोन आंज्या बरी तो सोडटा देव ताचेर आशिर्वाद घालून दी ताच्या डॅडी मम्मी भावाचेर आशिर्वाद घालून दी म्हणून प्रत्येक जावन ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागया आनी तो संदेश आमी आयकुया. क्रिस्त येण्याच्या दुसऱ्या आयतारा ह्या युकरिस्ताच्या मेजा बावारी सोम्याची स्तुती करूंक आमी संगता जमल्या. आयची देवस्तुती सोम्याच्या येण्याक एक वाट तयार करचो म्हणचो संदेश दिता. स्नानीक जुवांव हो संदेश दिवंक मारुभुमीन तशेंच ताणें तयार केल्ली. वर्तो प्रार्थनाचो जिणी तो जियेल्लो देखून मना बदलून पदकाचे बोक्साने जोडूंक ताणें उलो दिला. तशेंच आयताराच्या ह्या उरत्या दिसा आमच्या फिरगजेन एलरिक डिसोजा आपल्या जिवितांत जेजूक पयले फावटी सेवता. आज ह्या बागी दिसा आमी प्रत्येक जावन बाब एलरिक आनी ताचे आवय बापाय आनी सब कुटुंबादारां पासोद मागया. आमी आमची जिणी जेजू संगीत चिंतून रावन आनी जिवन ताचो आदार मागया आनी ह्या मिसावाच्या बलिदानाक प्रत्येक मांडेरी जावया. ह्या पवित्र पावते परी वांटो घेवंक आमकां समी तयार करया. सर आमच्या पदकांचो उडास काडन त्या पदकांची दूख धरया. पाकुल लाजावा लागीं बक्षाने मागून संगता करया. हांव बायची
काकूळ करो आमची पात्रां बक्षून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. शासनाच्या आणि काकुळदार देवा तुझ्या पुताक आमी धांव धवे मेळोंक वेता. संवसारीक करणे आमचे वाटेर अडकळ जायना जावच्याक सर्गीच्या जाणवान आमची मनां उजवाडाय. ह्या बरी तो तुमकां आमकां दिवंक येता त्या सुखाचे वांटेली आमकां कर. हे आमी मागता आमच्या सुमयान तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जी येता राजवट चलयता शासनाच्या शासना. आमेन. बारूक प्रवादाच्या पुस्तकांतले वसाप. जेरुसलेमा तुजी विळापाची आनी कंतीची वस्त्रां काड. सदांकाल देवाच्या वैभवाची सोबाय नेस. देवाच्या नितीवंतपणाचो शेळो पांगोर. ससनाच्या देवाच्या वैभवाचो मुकुट तुज्या माथ्यार दवर. कित्याक सगळे पृथ्वेक देव तुजी सोबाय दाखयतलो. नितीवंतपणा वरवीं शांती आनी भक्तीपणा वरवीं महिमा हे नांव देव तुका ससनाक दितलो. उठ जेरुसलेमा पर्वताचेर उबी राव. उदेंतीक दिश्ट लाय आनी तुज्या भुरग्यांक पळय. पवित्र देवाच्या उतराण उदेंती तावन आनी अस्तेमते तावन तांकां एकठांय केल्यात. देवान तांचो उगडास केलो म्हूण ती सगळीं संतोसतात. तुका सोडून ती पांयांनी चलोवन गेली. दुस्मनांनी तांकां आमडून व्हेली. पूण आतां देव तांकां रयाळ पालकेर बसोवनशे वैभवान तुजेशी परतून हाडटलो. कित्याक इस्रायेलान देवाच्या वैभवान सुरक्षीत चलचे खातीर हर एक उंच पर्वत आनी सासनीक दोंगर सांबाळ करूंक जाय आनी धन सापाट करूंक फालकी भरूंक जाय म्हूण देवान आदेश दिला. देवाच्या आदेशाक पाळो दिवन रानां आनी परमळीत रूख इस्रायेलाक सावळी दितली. कित्याक देव आपले महिमेच्या उजवाडान ताचे तावन येता ते काकुळतीन आनी नितीन इस्रायेलाक संतोशान चलोवन व्हरतलो. देवाचे उतर हे देवाचे व्हड उपकार. सर्वेस्परान आमचे खातीर विचित्र केल्या देखून आमी संतोष भरीत जाल्या. गुलामपणांत आसलेले आमकां सर्वेस्परा परत्यान सियोनाक हाडली तेन्ना आमकां ते स्वपानशे दिसले. तेन्ना आमच्या तोंडार खेळटलो हांसो.
देखून आम्ही संतोष भरीत झाल्या. अनभवातील गुण मोडोक लागले, कसली अजबा सर्वेस्परांतांची खातीर केली ना. वय सर्वेस्परान आमचे खातीर विचित्र केल्या, देखून आम्ही संतोष भरीत झाल्या. सर्वेस्परा आमचे खातीर विचित्र केल्या, देखून आम्ही संतोष भरीत झाल्या. सर्वेस्परा आमचे खातीर विचित्र केल्या, देखून आम्ही संतोष भरीत झाल्या. सा पावलून पिलिपीकारांक बरयल्या पत्रांतले वाचप. हर एक पावटी तुमचो उगडास काडटना तुमचे पासत मुच्या देवाक हांव अर्गां दितां. सर मुच्या मागण्यांनी तुमकां समेस्ता पासत संतोशान हांव सदांच मागतां. कित्याक म्हळ्यार क्रिस्ताची सुवार्ता तुमकां पावल्या त्या पयल्या दिसा सावन येदोळपर्यंत ती परगट करच्यान मुचे सांगाता तुमी वावुरल्यात. तुमचे थंय हें बरें काम सुरू केल्लो देव क्रिस्त जेजू येता तो दीस पर्यंत ते संपूर्ण करीत वेतलो म्हूण मुची दृढ पातयेनी. जेजू क्रिस्ताच्या मोवाळ मोगान हांव तुमकां कितलो लालयता म्हणलें देवच जाणा. तुमचो मोग चड आनी चड वाडोवं. जानवायेन आनी सारके समजणेन तो तुमचे थंय बरोवन ओमतो. जें कितें उत्तम तें तुमचें मोन मोडू हेंच म्हजें प्रार्थन. अशें क्रिस्त येता तो दीस पर्यंत तुमी नितळ आनी निराप्रदी जावन आसा जाय. आनी जेजू क्रिस्ताचे कुमकेन देवाची महिमा आनी स्तुती वाडोवच्याक नितीवंतपणाच्या फळांनी तुमी बरोवन ये जाय हीच म्हजी आशा. देवाचें उतर हें देवाचे ओडोपकार. सर्गीन तावन देवलोलो जो कोण हो उडो खाता तो तसना जियेतलो. सर्वेस्पोर तुमचे सोफे असो, तुमचे सवय आसो. लुका परमाने जेसू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सौम्या. तिबेर चक्रवर्तीचे राजवडकेच्या 15व्या वर्सा पोन्स पिलात सुदेयाचो अधिपती जावन आसता. हेरोदो गलिलया प्रांताचो उपराय आनी ताचो भाव फिलिप इतुरयाचो आनी त्राकोनीत प्रांताचो उपराय आनी लिसानिया आबेलिना प्रांताचो उपराय जावन आसता. अन्नस आनी कायफास श्रेष्ठ याजक जावन आसल्या काळार जाकारीच्या पुताक जुवांक अरण्यांत देवाचें उतर प्राप्त जालें. तो योर्दान न्हंय बोंतीच्या सर्व प्रदेशांनी भोंवून लोकांन मन बदली जाय,
स्नान घेजय आनी पातकांचें बोगसणें जोडिजय म्हणून परगट करूंक लागलो. हें इसायान आपल्या प्रवाद पुस्तकांत बरयल्ल्या प्रमाणे घडलें. अरण्यांत एक ताळो बोब मारता, सोम्याक एक वाट तयार करा, ताच्या पैनाक रस्तो नीट करा. हर एक फालकें भरतलें, दोंगर वा पर्वत तगसून हाडटले. वांकडे तिंकडे रस्ते नीट जातले आनी खरकट्यो वाटो सफाय जातल्यो. अशें सगळें मनशां कुळू देवाचें थारान देखतलें. देवाचें उतर हें वखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाळे भाव भयणीनो, देवाचें उतर आज आमकां सांगता इस्रायल परसा देवाक पळोवंक वर्त्या आशेन आनी अत्रेगान रावून आसली. आतां येवची फाटी येवचो लोक जावन आसलो इस्रायल परजेचो. त्या काळार भोवशा जल्माक नातल्लीं त्या इस्रायल घरांची भुरगीं तांच्या वडिलां थावन तांणी आयकल्लें ती इस्रायलांत आसल्या वेळार बॅबिलोनाच्या बंदडेक पेक्षा पयले तांकां आसलें म्हणून एक वर्तें देव टेंपल जेरुजलेमाचें. आनी थंयसर देव तांचे कडेन उलयतालो, देव तांच्या कश्टांत तो पावतालो, देव तांकां सांबाळून व्हरतालो म्हणून. आनी तांच्या पुर्वजां थावन तांच्या वडिलां थावन भुरग्यांनी आयकल्लें त्या देवाक आमी मानवून चलोंक ना, आमचे पुर्वज मानवून चलोंक ना. देवान आमकां दिल्लें आपोण बरें जावंक आमी स्विकार करूंक ना, आमच्या मालगड्यांनी स्विकार करूंक ना. त्या देखून आमी बंदडेक गेल्या आनी त्या देखून देवाचें उतर आयकोंक आमकां मेळना. देव आमच्या पक्षेक ना. आमी हांगासर उणें उणें जावन आयल्या. जायतो लोक आमच्या पद्ये थावन भायर गेला आनी आमचो संख्य भोव उणो जाला. आतां जाल्यार तो देव आमकां सोडून घालचो ना म्हणले पातयेनी तेंच्या भुरग्यां थंय ताणें दिल्ली. आनी ती पातयेनी घेवन तो लोक आतां पाटी येता म्हणलो संदेश तांकां मेळटा. त्या देखून तांकां वरतो संतोश जाता. तांणी परतून तांच्या देवा थंय ती पाटी येताली. देव तांकां सांबाळून व्हरतलो, देव तांचो बापूय कसो तांची जतन घेतलो म्हणून. त्याच चिंतनान म्हणजे ते आज एल्ड्रीक ताच्या आवय बापाय थावन समजता आनी वडिलां थावन आनी हेरां थावन समजता जेजू ताची आशिर्वादां हाडून येता आनी ताचे थंय गेल्ल्यांक तो संतोश भरीत करता. जायते जण संवसाराचे इश्ट आसले तरी ते गरजेच्या वेळार आमकां सोडटात आनी आमच्या पक्षेक रावनात. जेजू एकलो मात्र आमच्या सांगाता सुखांत तशें दुखांत, कश्टांत तशें अनवरांत आमचो सांगात सोडिना. आमकां आदार दिता, आमकां सांबाळ व्हरता, आमकां तो ताच्या आशिर्वादान व्हरता. आमकां बरें जावंक गजली करपा आदार तो फावो करता. आनी त्या जेजूक आमी मेळ्ळ्यार ताच्या सांगाता आमी जियेल्यार आमचें जिवीत संतोश भरीत जाता. आनी ही चिंतनां घेवन आज एल्ड्रीक पयले फावटी जेजूक येवकारिस्ता मुखांत ताच्या काळजांत घेवंक येता आसतना तोच जेजू ताच्या सांगाता रावन ताचें जिवीत नंदन करून दी. ताच्या जिवितांत ताचें उतर आयकोंक, त्या उतराक सही जाल्लें जिवीत जियोंक ताका आदार दिवन म्हणून आमी ह्या मिसाच्या वेळार प्रत्येक तरान मागया. सांगातास आमी मागया ताच्या आवय बापाय खातीर,
भावा खातीर आनी कुटुंबाच्या हेर सद्यां खातीर तांच्या उतरान आनी देखीन तांणी जेजूक तांच्या जिणयेंत प्रथम जागो दिवन त्या मार्फत ताका मानवांचें जिवीत जियेल्या मार्फत तांच्या अधीन आशिल्ल्या ह्या भुरग्यांक आनी सैऱ्यांक तांणी एक देख दिवच्याक जेजू आदार दिवन म्हणून ह्या वेळार आमकां प्रत्येक तरान नातालांच्या फेस्ताक जेजूच्या येण्याक आमी कशें तयारी करूं जाय म्हणून आमकां शिकयलां. तें जावन आसा आमची अस्कतकाय उणेपण आमी वळखून घेवंक जाय. जेजू आयिल्लो व्हड ग्रेस्त मनशांच्या घरान बगार आयिल्लो तो दुबळ्या धाकट्यांक आनी त्या देखून आमकां दाखोवन दिलां जायते राय आशिल्ले आनी थंयसर व्हड व्हड याजक आनी तांचे प्रधान याजक आशिल्ले तांकां कोणाकच तो मेळना. बगार तो मेळटा प्रत्येक तरान साद्या एका दुबळ्या कुटुंबांत तो जल्मता. मरये आनी जुजे सांगता तो तांच्या खावणेंत एक बाळक जावन जल्मता. त्याच तरान जेजू संवसारी व्हड मनशांच्या घरा येनासतना साद्या आनी खालच्या काळजांनी तो येता, तांच्या सांगता रावता आनी आदार दिता. तर ह्या सोम्येचेर पातयेन दवरन जियोंक गजाली करपा प्रत्येक तरान आमकां मेळों दी म्हणून आनी ताच्या बेसांवांनी एल्डेकाक आनी ताच्या कुटुंबाक बरोवन दी म्हणून आमी मागया. जेजू येता आसतना तांकां हर एकल्याक म्हणटा तुमकां आनी तुमच्या कुटुंबाक साल्वसांव आयचे दिसा आयल्या म्हणून. म्हळ्यार देवाचो मोग तुमच्या काळजांत तुमच्या घराण्यांत तो आसा जालो म्हणून. त्याच तरान जेजू येता आसतना काल एल्ड्रिका माद्रनी ताच्या कुटुंबाच्या हेर सोर सगळ्यांकी ताच्या आशिर्वादांनी बरो दी म्हणून आमी देवा लागीं प्रत्येक तरान मागया. मागणी जेजू मुखांत मोगाळ सर्गे बापाक आतां आमी भेटोवन दिवया. बापा पोय सभेच्या मुखेल्यांनी तांणी जुवांपुरी तांकां दिल्ली जबाबदारी आनी प्रावतपणाचें मानेरपण धैर्यान आनी उर्बेन करूंक आनी बवर्ती लोकांक क्रिस्ताच्या येण्याक तयार करूंक जाय असची कुरफा फावो कर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या राजकीय मुखेल्यांनी लोकांक मुळाव्यो गरजो समान रितीन मेळाशें वावरूंक माया मोगाची समाज बांदून हाडूंक तांच्या मती उजवाड दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या भुरग्यांनी आनी युवजणांनी कुमसराचो सक्रामेंत स्विकार करूंक फुडें सरचें आनी तांकां प्रेरीत करूंक वडिलांनी वावरिशें कर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. ह्या एवकरिस्ताच्या मेजा बावारी एकठांय जाल्ल्या आमी आमच्या आत्मीक तयारेक सडीत गामान दिशें आनी वायट वाटो सांडून सोम्याच्या येण्याक वाट नीट आनी सफाई करूंक जाय असची कृपा आमकां लाभय म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. मोगळा जेजू आज पयले फावटी जेजूक आपल्या काळजान सेवच्या बाबा एर्लीक कापाचोत मागता. तो आज जेजूक स्विकार करतना तो जेजू परी जावंक मोगान आनी जाणवायेन वाडूंक ताका आदार दी. तशेंच ताच्या आवय बापाय भावाक आनी सर कुटुंबादारांक तुज्या बेसांवांनी भर आनी आमच्या मोगाळ विगार बापाचेर दियोकोन दोतून शिकयल्ल्या शिश्रांचेर तुजी दयाळ आशिर्वादां वत म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आमचे दोळे दंपून मौनपणी आमच्या इतर कसके गरजां खातीर मागया. मोगाळा बापा तुज्या भुरग्यांची खलती मागणी दयान तूं स्विकार कर. आज तुज्या पुताची पवित्र कूड पयले फाटी संवकाच्या आलरीक आनी ताच्या आवय बापायच्या कुटुंबाचेर ताच्या मोगाचेर तुजे आशिर्वाद घाल आनी सदांच तुका सक्षान जियोंक पवित्र बागेवन जिणी जियोंक कृपे बरी जिणी जियोंक गरज आदार तूं आमकां लाभय म्हूण आमी कलत्या काळजान मागता
तुझ्या प्रितीवन पुता जेजूचे नावे. तुझे समोर बापा तुझ्या पायांतळा ओपून दिवच्या आमकां तुका या पवित्र बलिदाना घे बापा घे उडो घेवा घे आमचो गाणीचो भेटून दिता क्रिस्तांवाचा रेतान बदल म्हण परता. Shira, e duplicar, e gosto do sacrifício, Bapatuka, samarpita, Devapa, Gevudo, Geva, Geamsova. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाने महिमेक आमच्या एका पवित्रच्या दावा सर्वेस्पर मानून घेऊ. दयाळ बापा, कालच्या काळजांनी मागणी आनी देणी आमी तुका भेटयता आनी आमच्या पुण्यांक कांयच फावनाय जाल्यार ह्या भेटवणेरी प्रसन्न जावन आमच्या सर गरजांनी काकुळतीन तूं आमकां आदार दी. जेजू क्रिस्ता आमच्या सम्या वरवीं. सर्वेस्वर तुमचे सवय आसो, तुमचे सवय आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी बी सर्वेस्परांतय उबारता. सर्वेस्वर आमच्या देवा दिनवासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्वरा पवित्र बापा, सर पदेदारांनी शासनाच्या देवा, सर काळी सर थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सम्या वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तो किरकोळ मनशापण घेवन पयले फावटी आमचे मदें आयलो तेन्ना ताणें तुजें पुर्विल्लें येवजन पूर्ण केलें आनी शासनी थारणाचें दार आमकां उगडलें. ह्या वरवीं धीर धरून आमी आतां आशेता तें तुवें बसयल्लें देणें तो वैभवान परतून येतलो तेन्ना आमकां भोगूंक मेळटलें. देखून आतां देवदूतांनी सर्गींच्या दळबारां सांगाती तुज्या महिमेचें कीर्तन आमी निरंतरी गायता. पवित्र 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 दळबारांचो सर्वेस्पर तूं. सर्दांनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. सर्गीत तुका जय, सर्गीत तुका जय, सर्गीत तुका जय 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 जय, सर्गीत
बापा खरंच तो पवित्र तुमचं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्र आत्म्या दडून देणे पवित्र कर म्हणून आम्ही मागता जाऊन तेमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कोड आणि रगत आपलेच कुशान कश्ट मरण सुसमेच्या आधी ताणें मुंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिशांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमच्या बसा समर्पूंची त्याच परेन जेवण जाता आसतना काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वसलो ती आपल्या शिशांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी अंतले पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सस्नीक कराराचें रगत पातकांचें बक्षण मेळच्याक तुमचे बसत आनी समेस्त मनशां बसत तें वारोवतलें हें म्हज्या उडासा करार Babartasa good Vargatuya. जेजूच्या मरणाचो आनी पुन्हा जिवनपणाचो भक्तीपणे उडास करता आनी हो जिवीत सवंडो आनी सडवणेची काल तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फोव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कुडन रगत सवतले आमी समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्वराख्या पृथ्वीचेर विस्तारलेले त्या पयस सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगेन बापा पिटर पावल आमच्या गोळी बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगान तूं वाडय पुन्हा जिवनपणाचो बरोसो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकुळट कर तांकां तुज्या इश्टगतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता आमकां मरये देवाचे माये संगती भाग्यान जुजे तिजो पती भाग्यान धर्मदूत सांत आंतोन आनी सर काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखान आमकां वांटो दी तांच्या सांगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बाप्पा सर वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमच्या सोडवणदाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन सांगता म्हणया आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी जगात जाता तशीच संवसारान जावं आमकां दिसवटाक राज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या भक्ती जावं तशें आमची पातकां मुगस आनी आमकां ताळमेळ पडूंक दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार सरेस्वरा सर वायटांतली आमकां निवार दया कर ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गींचे बागांनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताचे येणें बरोवशान नचरेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळटीन सर पातकांतलीं सुटाय सर आकांतांतलीं वाटाय कित्या रसवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतां म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पयस सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल तुजे कुशेबार म्हणे तिका शांती देन एकवटान सांबाळ तूं जे येताय राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक सम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सवय आसूं तुमचे सवय आसूं माया मोगाचो गुर्तू जावन एकामेकाक शांती दियात
देवाचे शेळी संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर देवाचे शेळी संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर देवाचे शेळी संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी ही देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती शेलयेच्या जेवणाक आपयल्ली आमी सुभागी सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका आवडना पूण तुज्या उतरांत म्हाका भलायकी मेळटली God of my life, I thank you for coming into my heart, nourishing my body through your body and blood. Thank you for the gift of my life. Today, I thank you for the gift of my parents who are caring for me every single moment. I'm very grateful to all of you for my brothers, sisters, family members, friends, and well-wishers. And I also thank our parishes, Father Vincent D'Souza and Father Harold D'Souza, and all the sisters who helped me in teaching the catechism. Thank you, Lord. Praise you, Lord. प्रार्थुया प्रितीच्या बापा आमच्या आत्मी पोषणाक तुवें दिलां त्या जेवणान आमी ददोशी जाल्या जेजूच्या कुडीराच्या गुटान वांटो घेवन संवसारी वस्तूंचे जाणव्यान मोल करून सर्गीच्या देण्या लब्धम आमकां शिकय हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे सर्वेस्वर तुमचे सवे आसो तुमचे सोपे आसो सर्पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालो वसुनयात क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा देवाची उपकार सर्वेश्वर तुमचे सवे आसो तुमचे आसो प्रार्थुया
येसुमे जेजो क्रिस्ता मनुष्या कुळाच्या सोडवंदारा तुझ्या मोगा बसत आनी तुझ्या मायेच्या कार्मे दोंगरारे भाग्यवंत कार्मेच्या मोगा बसत हो तुजो साखर व्हड्या भक्तीन ही बेंतीन घालतलो आनी हें कोंत आपल्या गळ्यांत घालतलो तुज्या उजव्या हातान तूं तुजें तें पवित्र कर अशें ती विनंतीन खोट्या दुस्मानांतले बाचाव जावन मरण पर्यंत तुज्या कृपेंत तो तीर रावोन दी जो जियेताय आनी राज करताय ससनाच्या ससनाके आमेन. मोगाच्यान आल्रिकाक दोहा कातार थंयच्या पिरगाजेंत बरी आयच्या क्रिस्त प्रसाद घेवंक बरी तयारी तांणी केल्ली बरी सर्टिफिकेट थंयच्या विगारांनी म्हाका दिल्या. ताज्या उपरांत आमच्या गांवांत ती आयिल्ल्या उपरांत तांकां थोड्या दिसांनी आमच्या सिस्टर जॅनेट लोबो तांणी बरी तयारी केल्या तिकाय ह्या आल्रिकाच्या पप्पा मामीच्या नांवान हांव थँक्यू म्हणटा. संदेश घेवो खालते पडी आमी चलताव मुखार तुजेर सोम्या सदां पातेर जिविताचे वाटे फुडें सरता तुजी कृत्या नियाळून परसोड कीर्ती गायता गीता संगीता वियोल विज्ञान सर्वे स्परा तुका वाकता तुजी कृत्या नियाळून परसोड कीर्ती गायता गीता संगीता वियोल विज्ञान सर्वे स्परा तुका वाकता मोगाय पुत्रा सोवे अंगवार पुरी आशीर्वादी Bagaimana gosaचे कुवे निवडून काम तेव्हा आमच्या दुश्मनातले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. हा कितलो संतो